The Excellency has just reminded me if I am too long, then I will become Bishop Emeritus soon. So I'll try to be as brief as possible. Bomanes Philip Neri Cardial Ferrão, Bomanes Mocha Bis Bavano, Yatnik Bavano Madri Boinano, आणि मोच्या मोगाड बाबा भयणानो भाग्योन पावलोची चीट एफएस करा पयलो आवेसूर चवथी वोट सांगता तुमकां देवान पवित्र आनी खोतावीण जावंक काडल्यात तर पवित्रतायेन जियोचें दर एका क्रिस्ती भावार्थ्याचें आपोवणें दर एकलो आपल्या आपोवण्या उदेशी पवित्र सभेन सांगाती परिशोदीक वाट चलता आनी देवान आपल्या उदारपणान दिल्ल्या देण्या गुणां आनी वरगुणां वरवीं पवित्र सभेचें जिवीत कुरपे भरीत खुशाल भरीत आनी फळां भरीत करता तुजी खुशी सावन हे मातेवाच्या शुभ वर्तमानांतली 26 आवेसवो 42 वडींतली जेजूच्या जेत्सेमानी मोड्यांत केल्ल्या मागण्यांतली स्फूर्ती पड आनी मार्गदर्शन घेवन हांवें बिस्पाचे सेवेचें आपोवणें सिंधुदुर्गच्या दोन प्रांतांत देवाच्याच आदारान आनी कुरपीन चलोवंक मानून घेतला हीच म्हजी खुशी देवान म्हाका आदार दिवचो हांवें आदी मुळांत तेंच नव्यान आज उद्गारता सिंधुदुर्गच्या म्हज्या मोगाट यात्नीक बाबानो माद्री भयणानो आनी आपुरबायेच्या बाबा भयणानो फॉर यू I am your bishop, but with you I am a fellow pilgrim in this beloved diocese, where all of us as one synodal family are walking together.